चड. सो ते जालो हांडू सोमतें हांडू आख्खें भितर वयपाचें. सो ते टायट्स आसताय न्हू, हे टायट आतां टायट्सा वाडटा, वाडलो हाय टायट्स, व्हेरी हाय टायट. आतां कितें जाता समज म्हणटा आमी रात रात आमकां मेळटे काल दनपरां बारबो जालें, मागीर रातीक टायट मातशें लेस आसता. सो आतां हो टायट तर आमकां हो टायट तर तें हें करून एमर्जन्सी हें केलां आमी रेडी केलां. सपोज म्हणटा आमी हें आमकां न्हू हें वॉटर लेवल वयर आसा तेतून हें आमकां आख्खो माल हें. काल सांजचो आमी शेत वयताले, ते शेतकार म्हाका मेळ्ळे घरा कडेन. आनी ते मागीर सांगपाक लागले बाबा थंय बांदार बुराक पडला. सांजचो आमी फूल एक दर्याचें आहा तें सगळें हाडलें आनी ते मागीर ते सगळे बुडप ते बुडून मागीर सकाळीं 5:30 जेसीबी हाडून ते टेम्पररी एक सोल्युशन काडलें. काल राती म्हाका इंटिमेशन मेळ्ळें की बांद फुटलो म्हणून आमी लोकांक शेतां उदक भरलें. मागीर रातीच हांवें हाका इंजिनियर सॉयल कॉन्जर्वेशन इंजिनियराक फोन केलो आनी आज इन्स्पेक्शन दवरलें. आनी पळयत जाल्यार तांणी लोकांनी शेतकारांनी सद्या टेम्पररी हें केलां, पूण ताका मेंटेनन्साची गरज आसा. ताका लागून सॉयल कॉन्जर्वेशन हेय सांगलां की मातसो अर्जंट इस्टिमेट एक कर तांचो, मागीर फुडलें काम करून घेतलें एसोसिएशना कडेन. सद्या वचपा बी वाट आहा तितली मातशी वाट सद्या पूण ती सारकी हें ना, सारकी ना, पूण ती रिपेर करपाची गरज आसा. कित्याक हे म्हणटालो की खूब वर्सां जालें तो बांद रिपेर केलो जाल्यार मेजर रिपेर आहा ताका, पूण सद्याक टेम्पररी ताका थोडी इस्टिमेट कर म्हणला.